तुझें नाव? निलेश गावकर, अडवलपाल. निलेश बाबा, सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा, सो बिचोले मतदारसंघात कशें आसा? बिचोले फूल बीजेपीच्याच वारें आसा. कारण कितें आसा? कारण आमचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये याचे काम जे गेले 2 वर्सां जाल्लेले आसा डेव्हलपमेंट. आमी आमचे पंचायत क्षेत्र येता अडवलपाल ग्रामपंचायत. हांगासर जाय ते जे फाटल्या 20 वर्सांक जे काम जावन आसले ते ह्या 2 वर्सांक दोतोरान करून दाखयलेले आसा. ते सरकारान असल्या कारणान बीजेपीच्या गव्हर्मेंटा थ्रू ते काम जाता. ओके, हिंगा आरजी आनी काँग्रेसाचो आवाज आसा, कितें आसा? ना, त्यांचे हांगा काम ना. सो फकत बीजेपी हा करून बीजेपी हांगा आसा. जे डेव्हलपमेंट आमच्या गांवांत जाला ह्या 2 वर्सांक, पंचायत ग्राउंडाचें काम चालू जालां. मागीर हांगासर स्मशान भूमी जातली, ती स्मशान भूमी ऑलरेडी कंप्लीट जावन हँड ओवर केल्लेली आसा. तशेंच रस्ते, इलेक्ट्रिसिटी, हेंची जायती नवी कामां जाली आनी आमचें व्हडलें काम जालां जे आमचे शांतादुर्गा देवस्थान मंडपाचें सभा मंडपाचें काम खासदार निधीतून जाता श्रीपाद भाऊच्या अंडर. ताका लागून आमचो फूल सपोर्ट हो श्रीपाद भाऊकच आसतलो. आणि आमी दोतोरा फाटल्यानच आसा, आमचो आमदार चंद्रकांत शेट्टी. ओके, फुडें कितें करचें आनी खासदारान तुमच्या मतदारसंघात? खासदारान एक्चुली फाटल्या जितले तिचे फर्स्ट टर्म जाल्या व्हडलें आमचें काम जावन आसलें आमच्या पंचायत क्षेत्रांत. हें तेंचें पयलेंच काम आनी ह्या कामाक लागून आमचो फूल तांकां सपोर्ट आसा. तशेंच तेंच्या ह्या फुडल्या येणाऱ्या काळान तेंच्या थ्रू आमच्या गांवांत जावं आमच्या पंचायत क्षेत्रांत आमच्या मतदारसंघात काम जावचें अशें जे आणखी डेव्हलपमेंटाची कामां जावचें अशें आमी तेंच्या कडेन मागता.